मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपाक सांग पावलो मेसोदोनियेच्या क्रिस्ती परजे सभासकी दिवन आसा कारण ताणें सुवार्ता स्विकार कर ती भावार्थान जीवन आसात भावार्थाची वर्ती देख दिवन आसात तशें इतर पोय सभा कश्टांत आसतना ती तांचें बरें मन दाखोवन आसात उदार मनान आर्थीक सहाय ताणें दिल्लो आसा हें पळोवन येवन सांग पावलो तांकां सभासकी दिता आनी आमी तांचे बरी भावार्थान जियोवच्याक आनी बरें मन आनी उदार मन दाखोवन जियोवच्याक आमकां उलो दिवन आसा वय मेसोदोनियेच्या क्रिस्ती परजेन देवाचें उतर स्विकार करून ती भावार्थान जियेली हेरां ताणें बरी भावार्थाची देख दिली सांगाता तांचें बरें मन उदार मन दाखोवन हेरांच्या गरजांत ती पावली तर आमी पोय सभेंत जियेत आसतना भावार्थान आमी जिवन बरी देख दिवंक जाय बरें मन आनी उदार मन आमी दाखोवन हेरांच्या गरजांत आमी पावून जियोंक जाय म्हणून हें वाचप आज आमकां हो संदेश पाठोवन आसा तशें सांग पावलो सांगता पळया जेजू क्रिस्त ग्रेस्त जावन आसलो आमचे खातीर दुर्बळो तो जालो आमकां सर्वांक ग्रेस्त करच्याक आपणाक ताणें खाली केलो आनी आमच्या बरेपणा खातीर ह्या संवसारांत तो आयलो तशेंच आमी पोय सभेंत बऱ्या मनाचे आनी हेरां बरें करचे व्यक्ती जावन उदार मनाचे व्यक्ती जावन जियोंक जाय म्हणून हें वाचप आज आमकां हो उलो दिवन आसा तशें आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजू म्हणटा तुमी अशें सांगलें आयकलां तुज्या पेल्याचो मोग कर तुज्या दुस्मानाचो द्वेस कर पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा तुमकां द्वेस जाल्यांक बरें करा तुमकां कश्टतल्या पासो देवा लागीं मागा कशें सर्गींचो बाप सर बरो तशें तुमी बरी जाया म्हणून आमकां उलो दिवन आसा पळय आमी ह्या संवसारांत आसा मोगान जियोवच्याक पूण विविध कारणां खातीर थोडे फावटी आमचे मदें दुस्मानकाय उपजता आनी एकामेकाचे दुस्मान आमी जाता ते देखून दुस्मानकाय जियेल्यार आमी जिवीत दुखाचें जाता ते देखून आमी दुस्मानकाय पयस करून आमी मोगांत आमी जियोंक जाय वय दुस्मानाक नाश करूंक खंय तो कुराड उपकारना खंय तो कुराड घेवन आमी दुस्माना नाश करूंक जाता पूण दुस्मानकाय तशेंच उरता दुस्मानकाय नाश करूंक आनी दुस्मान आमचो मोगाचो व्यक्ती करूंक एकूच एक वाट जावन आसा आमी तांचो मोग करचें तांकां बोगसूचें तांचे पासून मागचें आनी तांकां बरें करचें तर हीच वाट आमी धरूंक जाय सर्गींचो बाप अशेंच करता तो सर्वांचो मोग करता आपल्या मोगान तो कोणाक पयस दवरिना बऱ्यांचेर तशें खोट्यांचेर सूर्याचो प्रकाश तो धाडटा खोट्यांचेर आनी तशेंच बऱ्या मनशांचेर पावस तो वता अशें देव सर्वांक आपलो मोग दाखयता तर आमी देवाची भुरगीं देखून देवाचे मोगाची देख घेवन आमी सर्वांचो असोच मोग करूंक जाय जेजून क्रुसारोम काडून आपल्या दुस्मानाक ताणें बोगशिला आनी अशें जेजून दुस्मानाक आमी कशें बोगसूंक जाय तांचो मोग करूंक जाय म्हणून आमकां वर्ती देख दिला वय दुस्मानाक आमी पयस दवरल्या दुस्मान तशेंच उरता दुस्मानाक आमी प्रतिकार दाखयल्या दुस्मानकाय वाडात वेता ते देखून दुस्मानाक आमी बोगशिल्यार तांकां बरें केल्यार तांचो मोग केल्यार कसलो दुस्मान आसल्यारय ताचें मन परिवर्तन जाता दुस्मान आसलो आमच्या मोगाचो जावंक शकता ते देखून दुस्मानाक आमी पयस करनासतना दुस्मानाक आमी वायट करनासतना दुस्माना पासून आमी मागून तांकां बरें करून आनी आमी तांचो मोग करून आमी दुस्मानकाय नाश करूंक जाय आनी दुस्मानाक आमचो मोगाचो व्यक्ती करून आमी जियोंक जाय म्हणून आज जेजू आमकां हो संदेश पाठोवन आसा